कोणाचोय कोमो रडो पूण एकदाचे उजवाडू अशी गत सध्या गोय महाराष्ट्र शिमेचेर आशिल्ल्या दोडामार्गाच्या एक्सायज चेकपोस्टाची जाल्या. पुराय चेकपोस्टाची अवतिकाय जाल्या. दुरुस्तीची सामकी गरज आसा. नळे नाशिल्ल्यान प्लास्टिकान धापल्या. टॉयलेटी लेगीत सारक्यो ना. आमदारान आश्वासन दिल्ले चेकपोस्ट नाक्याच्या देखभालीचे काम बेगीन सुरू जातले म्हूण. आता पावस तेकलो अजून मेरेन कसल्योच हालचाली ना. ओनूय अधिकाऱ्यांनी कापोती पोनात जीव मुठीत घेऊन दीस काडपाचे वय. पळयात महेश गोयकाराचो रिपोर्ट. तुम्ही पळयतात म्हज्या फाटल्यान जे एक्सायज डिपार्टमेंट ऑफिस जे दोडामार्ग बॉर्डरीर आसा, जे महाराष्ट्रा मागीर फुडें लागता, आनी हे जे एक रेवेन्यू जनरेट करपी डिपार्टमेंट जे एक्सायज डिपार्टमेंट आसा, आनी तुमी पळयता की हे जे ऑफिस आसा ते सामके मोडकळीक पावल्ले आसा. फाटले 4 वर्सां जाली त्यांचे वयर प्लास्टीक घालून ते पावसाची कशी तरी वेवस्था करतात. पूण ह्या वर्सा आतां पावस परत येवपाचो जालो, पूण अजून पर्यंत तेंचेर कांयच लक्ष ना. हांगा लागीं आशिल्ले पोस्ट पुलीस पोस्ट हालींच रिन्युवेट जाले आनी ते बऱ्यापैकी तांकां बिल्डींग मेळिल्ली आसा. पूण तेका तेकून आशिल्ले एक्सायज डिपार्टमेंटाचें ऑफिस अजुनूय सामके जर्जर जाल्ले आसा. आनी भितर आमी पळयलें की सामके नळे बी पडलेले आसा. तशेंच जे स्टाफ आसता, 3 स्टाफ सद्या आसता हांगासर, ते वरांडानूच आसात, म्हणजे ते बसतात. कित्याक तर भितर सामके तांकां धोकादायक अशें जाल्लेलें आसा. केन्नाय नळे धर आनी कितें पडपाक शकता. त्या खातीर ह्या वर्सा तरी हे करपाक जाय. आतां अशें कळ्ळां की तांकां टॉयलेट सुद्दां हांगा ना. आनी ही जी फॅसिलिटी आसा ती प्रोवायड करपाक जाय गव्हर्मेंटान. एक रेवेन्यू जनरेट करपी डिपार्टमेंट आनी ताची ही बिल्डींग अशी जर्जर जाल्ली आसा. कित्याक तर ही जी एक्सायज डिपार्टमेंट आसा ते रेवेन्यू जनरेट करून दिता गव्हर्मेंटाक, आनी ताचेरूच गव्हर्मेंटाचें लक्ष ना. ही एक दुख्खद अशी स्थिती आसा. ताचेर बेगींतल्या बेगीन गव्हर्मेंटान लक्ष मारपाक जाय. फाटीं आमदारानूय म्हटलेलें की हांगासर नवीन बिल्डिंगूय येतली, पूण आतां ताका 2 वर्सां जालीं आनी आतां परत इलेक्शन येवपाचें आसा. आतां तरी तेजेर लक्ष मारपाक जाय गव्हर्मेंटान. थंय सीएमानूय डिक्लेअर केल्ले सगळी बिल्डिंगी हांगा जे दोडामार्ग पोस्ट हाजेर बॉर्डरीचेर आसा त्यो बऱ्यापैकी करतले. पूण अजून पर्यंत तेजेर कांयच जावंक ना. हांगा जे स्टाफ आसता ते सामके आपले जीव मुठीन धरून हांगासर आपलो जे हे आसा ते करता ड्युटी. तेंचेर तरी लक्ष मारपाक जाय गव्हर्मेंटान. आनी बेगींतल्या बेगीन जे हे पोर्चुगीज कालीन जे आसा बिल्डींग ताचेर लक्ष मारून बेगींतल्या बेगीन जे पुलीस पोस्ट रिन्युवेट केला तशी हांगासर तांकां फॅसिलिटी प्रोवायड करपाक जाय. आनी तांकां टॉयलेटूय ना अशें ते म्हणटा, पूण ते सबंदीस हांगा आसता त्या खातीर तांकां ही फॅसिलिटी दिवपाक जाय. हे गव्हर्मेंटान बेगींतल्या बेगीन तेजेर लक्ष मारपाक जाय. जाल्यार फाटल्या वर्सा थळावो आमदार डॉक्टर चंद्रकांत शेटयेन ह्या पोर्तुगेज काळावयले चेकपोस्टाच्या अवतिकाये विशीं खंत उक्तायल्ली. तशेंच येता त्या काळात ह्या चेकपोस्टाच्या देखभालीचे काम करतलो अशेंय आश्वासन दिल्ले. पूण केन्ना पुराय चेकपोस्ट कोणाचेर घालून घेतले तेन्ना हो एक मोठो प्रश्न. तशीच जर पळयत जाल्यार आमच्या सायटीक एक्सायज बिल्डींग आसा ती पोर्तुगीज टायमाची आसा आनी ती बिल्डींग हे जाल्ली आसा, खराब जाल्ली आसा. सो ताचे आमी प्रपोजल ऑलरेडी मूव केल्ले आसा. फक्त थोड्या फायनान्सा खातीर रावल्ले आसा. पण नक्कीच येता त्या काळात ती बिल्डींग आमी फूल रिनोवेट करपाचो आमी सरकारा कडेन प्रस्ताव मांडलेलो आसा. आतां नक्कीच जातलो. तुमकां आतांच जसो सांगलो, हो जो प्रस्ताव आसलो हांव इलॅक्ट जाला जाल्यार सुरू केल्लो. म्हाका 1.5 ते 2 वर्सां लागली आज काम सुरू करपाक. सो मातसो टायम लागतलो, पण ती बिल्डींग रिनोवेट ही नक्कीच जातली. गोवा 365 खातीर महेश गोयकार, समृता खणगांवकार आनी सानिका नागवेकर.